इलेक्शन आसा न्हू GCC इलेक्शन 24th ऑगस्टाक आसा. सो I wish Goa Cricket Association and all the club members to exercise their vote आणि बरी खंयची तरी कमिटी निवडून हाडपाचो प्रयत्न करा. कारण आमचे गोंयान गोवा इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम जावं ना आनी तेजे खातीर जे काम करतले आनी एक फर्म डिसिजन घेवपी एक म्हणजे अशें एक विचाराचे म्हणटा तशें जे लायक मायंडेड लोक आसा तांकां निवडून हाडपाचो प्रयत्न करपाक जाय. कारण आमी फाटले खुबशीं वर्सां जालीं पळयता, आमी तेच लोकांचे आमी पळयता जे इलेक्शन लडटा आनी निवडून येता. पूण ह्या फावटी खंय तरी म्हाका दिसता की क्लबांनी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय आनी इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमा खातीर काम करतले अशे कमिटी मेंबर्सांक निवडून हाडपाक जाय. ते ह्या चवथीच्या हेच्यान टायमिंगीचे ना चवथीचे टायमिंगाचेर म्हाका खबर ना आतां कित्याक लागून ते 24 तारखेर अशें इलेक्शन घेतलां म्हाकाय खबर नाशिल्लें. हांवें फक्त फेसबुकाचेर आमचे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे पेज आसा ताचेर हांवें पळयलें. आतां 24 तारखेर गोंयान गणेश चतुर्थी हो व्हडलो सण. 27 तारखेर चवथ आनी लोक आपले नेटीव जाग्यांनी वता, लोकांक तयारी करपाची आसता, शॉपिंग हे ते सगळ्यो गोश्टी आसता. पूण ताचे तोंडार चवथीचे तोंडार 24 तारखेर अशें कित्याक इलेक्शन घेवचें पडलें हें म्हाका दिसता गोवा क्रिकेट असोसिएशनाची मॅनेजींग कमिटी तुमकां आन्सर करपाक शकतली. कारण हो 3 वर्सांनी इलेक्शन एकदां जाता आनी सगळे क्लबांक हो रायट आसता की त्या दिसा येवन इलेक्शन मत मारपाचें हो कोणाक कंटेस्ट करपाक जाय तेणी कंटेस्ट करपाचें. सो हो जो टायम आशिल्लो तांकां थोडो क्लबांक 107 क्लब जे आसा तांकां थोडो टायम दिवपाक जाय आशिल्लो अशें म्हाका दिसता. ह्या मॅनेजींग कमिटीचेर तेजेर विचार करपाक जाय आशिल्लो. आतां तो कित्याक लागून करूना आनी कितें जालें आनी कितें सर्कमस्टेंसीस आशिल्ले की इतले फास्ट तांकां करून तें इलेक्शन करून तांकां कमिटी घडोवपाक जाय हें म्हाका खबर ना. कारण म्हाका दिसता इवन एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन 45 days कितें तरी दिवचें पडटा इलेक्शन डिक्लेअर करतकीर. पण आय डोंट थिंक सो की एज पर द रुल्स बायलॉज फॉलो करून हें इलेक्शन प्रोसेस जाला वो जावं ना हें म्हाका खबर ना. सो हांव त्या भितर पडना. पूण प्रयत्न करचे क्लबांनी. हांव सगळ्यांक परत सांगता की आमचो मेन अजेंडा आसतलो इंटरनॅशनल स्टेडियम आनी तेजे खातीर आमी म्हाका दिसता वोटींग करपाक जाय. इलेक्शन आसा न्हू GCC इलेक्शन 24th ऑगस्टाक आसा. सो I wish Goa Cricket Association and all the club members to exercise their vote आणि बरी खंयची तरी कमिटी निवडून हाडपाचो प्रयत्न करा. कारण आमचे गोंयान गोवा इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम जावं ना आनी तेजे खातीर जे काम करतले आनी एक फर्म डिसिजन घेवपी एक म्हणजे अशें एक विचाराचे म्हणटा तशें जे लायक मायंडेड लोक आसा तांकां निवडून हाडपाचो प्रयत्न करपाक जाय. कारण आमी फाटले खुबशीं वर्सां जालीं पळयता, आमी तेच लोकांचे आमी पळयता जे इलेक्शन लडटा आनी निवडून येता. पूण ह्या फावटी खंय तरी म्हाका दिसता की क्लबांनी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय आनी इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमा खातीर काम करतले अशे कमिटी मेंबर्सांक निवडून हाडपाक जाय. ते ह्या चवथीच्या हेच्यान टायमिंगीचे ना चवथीचे टायमिंगाचेर म्हाका खबर ना आतां कित्याक लागून ते 24 तारखेर अशें इलेक्शन घेतलां म्हाकाय खबर नाशिल्लें. हांवें फक्त फेसबुकाचेर आमचे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे पेज आसा ताचेर हांवें पळयलें. आतां 24 तारखेर गोंयान गणेश चतुर्थी हो व्हडलो सण. 27 तारखेर चवथ आनी लोक आपले नेटीव जाग्यांनी वता, लोकांक तयारी करपाची आसता, शॉपिंग हे ते सगळ्यो गोश्टी आसता. पूण ताचे तोंडार चवथीचे तोंडार 24 तारखेर अशें कित्याक इलेक्शन घेवचें पडलें हें म्हाका दिसता गोवा क्रिकेट असोसिएशनाची मॅनेजींग कमिटी तुमकां आन्सर करपाक शकतली. कारण हो 3 वर्सांनी इलेक्शन एकदां जाता आनी सगळे क्लबांक हो रायट आसता की त्या दिसा येवन इलेक्शन मत मारपाचें हो कोणाक कंटेस्ट करपाक जाय तेणी कंटेस्ट करपाचें. सो हो जो टायम आशिल्लो तांकां थोडो क्लबांक 107 क्लब जे आसा तांकां थोडो टायम दिवपाक जाय आशिल्लो अशें म्हाका दिसता. ह्या मॅनेजींग कमिटीचेर तेजेर विचार करपाक जाय आशिल्लो. आतां तो कित्याक लागून करूना आनी कितें जालें आनी कितें सर्कमस्टेंसीस आशिल्ले की इतले फास्ट तांकां करून तें इलेक्शन करून तांकां कमिटी घडोवपाक जाय हें म्हाका खबर ना. कारण म्हाका दिसता इवन एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन 45 days कितें तरी दिवचें पडटा इलेक्शन डिक्लेअर करतकीर. पण आय डोंट थिंक सो की एज पर द रुल्स बायलॉज फॉलो करून हें इलेक्शन प्रोसेस जाला वो जावं ना हें म्हाका खबर ना. सो हांव त्या भितर पडना. पूण प्रयत्न करचे क्लबांनी. हांव सगळ्यांक परत सांगता की आमचो मेन अजेंडा आसतलो इंटरनॅशनल स्टेडियम आनी तेजे खातीर आमी म्हाका दिसता वोटींग करपाक जाय.